ह्या आमी पळयता ते दिवचलचे ओल्ड मार्केट, पूण आतां अशें दिसता की हांगासर सामकें एन्क्रोचमेंट जाल्लें आसा. थंयसर जे पयलींचे पायणी आशिल्ल्यो तशेंच जे रोड आशिल्ले ते सामके बारीक जाल्लेले आसा. ते कित्याक जाल्या हेची कारणां खूब आसा. कित्याक तर सगळे कडेन रस्त्यार वयर प्लास्टीक आसा, थोड्यांनी आपले पत्रे घालून जे जागे आसा ते सामके आडयल्ले आसा. पूण अशें दिसता की हे करपाक जायना. कित्याक तर पयलीं लोक म्हणटाले की हांगासून रिक्षा वताली पूण गाडयो येताल्यो, पूण आतां अशी परिस्थिती आसा की सामकी स्कुटर सुद्दां थंयसर व्हरपाक मेळना. अशें लोकांनी हांगा जे शॉपवाले आसा तांच्यांनी एन्क्रोचमेंट केल्लेलें आसा. आनी ही परिस्थिती आसा ती सामकी खूब वर्सां पासून चालू आसा ओल्ड मार्केटान. सादारण 2 वर्सां पयलीं हांगा एक फायर इन्सिडंट जाल्लो. तातूंत 2-3 दुकानां जी आसा ती लासून काबार जाल्ली. त्या वेळार मुन्सिपाल्टीन म्हटिल्लें की जी एन्क्रोचमेंट जाला ते काडटले, पूण थोडे दिसाकूच ते एक्शन जाल्ली आनी आतां परत आसा तशी परिस्थिती जाल्लेली आसा. ही जी दुकानां ती सामकी लागून असल्या कारणान हांगासर कितेंय जावपाक शकता. त्या खातीर जे मुन्सिपाल्टी आसा तांच्यांनी एक स्ट्रीक अशें एक्शन घेवपाक जाय. कित्याक तर ज्यो मार्केटान जे एंट्री आसा ते सामक्यो बारीक जाल्या, रस्ते बारीक आसा, एके सायडीन येवपाक मेळटा दुसऱ्या कडेन वचपाक मेळना. कित्याक तर शॉपवाल्यांनी सगळ्यांनी आपली जी सामान आसा ते रस्त्यार दवरलेलें आसा आनी थंय सगळे कडेन प्लास्टीक वयर घातलेली आसा.